कालकोंड्यार सारको घुमटाच्या आवाजान गजबजून गेलो. एक वेगळेंच वातावरण निर्माण जाल्लें हांगा, खूब बरें दिसलें. आमच्या कालकोंड्यार खुबशे प्रोग्राम जातात. आमच्या वाड्या वयली सगळ्या भुरग्यांची एक इच्छा आसली की हांगा घुमट आमच्या देवळान, श्रीकृष्णा देवळान एक घुमटाची स्पर्धा जावची म्हणून, आनी आज ती घडोवन हाडली. खरेंच खूब बरें दिसलें. आमी सरप्रायजींग म्हणलें कितें, आमी जो फ्लायर करून एडवर्टीजमेंट सोशल मिडियान घातली, एक वरा भितर आमची एंट्री फूल. पप्पून म्हाका फोन केलो एंट्री फूल म्हणून. खरेंच म्हाका सरप्रायज दिसलें. हांव उत्तम विर्डीकर, सुरज विर्डीकर, सुभाष विर्डीकर आनी आमच्या वाड्या वयली सगळीं भुरग्यांचें अभिनंदन करता. आमी हो ही स्पर्धा आमी पयली फावट ऑर्गनायज केल्ली, पूण खरें बरी रित्या ऑर्गनायज केल्ली तेंच्यांनी. आनीक हांगा स्पर्धेक काणकोण ते पेडणे मेरेन आमच्या कलाकारांनी पार्टिसिपेट केले, तेंचे हें दाखयलें टॅलंट. हांव सगळे जे ग्रूप आयिल्ले तितल्या ग्रुपाक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ते आयले म्हणून आमची स्पर्धा सक्सेसफूल जाली. आनी तितलो वांटो शुभम नायक सराचो आसा, तितलोच वांटो आसा, मेन वांटो आसा हे स्पर्धा सक्सेसफूल जावपाक. शुभम सर, thank you तुमकां. आनी आमकां जजीस लाभले. एक आयिल्लो जज कुमारजुवेच्यान मिस्टर महेंद्र गांवकर आनी दुसरो आयिल्लो फोंडेच्यान श्री उल्हास सतरकर. तुमकांय देव बरी करूं म्हणटा. एकाच्यान बसल्या ते हांगा. आनी आमकां कंपेरर म्हण लाभलो आमचो चेतन बोरकर पेडाच्यान, तुकाय thank you. आनी सगळीं एकाच्यान वावरतात, सगळ्यांची नांवां घेना. तुमकां सगळ्यांक देव बरी करूं म्हणटा. आनी स्पेशल thanks आमचो गोवा 365 मिस्टर संदीप तुयेकर, तूं आमचे सदांच आसता, तुकाय देव बरी करूं. कितले येयले टोटल ग्रुप? टोटल 15 आयिल्ले. आमी स्टॉप केले 15 जातकीर, कित्याक आमी पयली फावट न्ही म्हणून आमी सांगलें मागीर नेक्स्ट टायम बरे भशेन करतले म्हणून. हांव मिडिया थ्रू अपील करता की आमी नेक्स्ट इयर बरे भशेन हेज्यानी बरे रितीन ऑर्गनायज करतली आनी तुमी सगळ्यांनी परत पार्टिसिपेट जावचे हांगा. आनी एंट्री आमची फ्री आसली आं. हो लास्ट पंगड आसा. आता जातो केळ्याम श्री साई समर्थ गोगळी. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.